कशी जाता फाटली 5 वर्सांची आसा ती हांगा मोरमुगांव ब्लॉकान हांव इंटरनल इव्हेंटर म्हणून काम करता आनी खूब एफर्ट्स घेवन हांवें हांगासर सेल्फ हेल्प ग्रुप तशेंच विओ फॉर्म केल्लेले आसा आनी ते विओ एकठांय येवन आमी CLF फॉर्म केल्लो आसा जो आमचो सारकी CLF आहा तितूनसून आज एका वर्स पुराय जाता म्हणसर आमी हांगा व्हडलो प्रोजेक्ट हाडिल्लो आसा आनी तो आसा मायेचा धागा प्रोजेक्ट हाडूनय ताका आमी पॅकेजींग आनी ब्रँडींग करून एका व्हडल्या लेवलीचेर पावोवपाक सोदता आनी जे हे पॅकेजींग आनी ब्रँडींग केला ते आमच्या गोंयानूच न्हू तर फूल आमच्या ऑल ओवर इंडियन पावोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी ताका लागून आमी हांगासर एज अ मेंटर म्हणून हांव प्रयत्नशील आसतलें म्हाजी टीम आसा म्हाजे कॅडर्स जे आसात ऑल वर्टिकलाचे CRPs आनी आमची जी CLFची EC मेंबर्स ऑफिस बॅरर आहात तेंचो आमकां सपोर्ट आसता तेंच्या सपोर्टानसून आनी हांगासर जे आसात ते आमकां 3 कॉन्स्टिट्युएन्सी लागतात आनी तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे मिनिस्टर MLAs आहात त्यांच्या सपोर्टान आमी फुडें वतली आयज आमचो सारथी MCLF कॉपरेटिव्ह मल्टीपर्पज सोसायटीचो फावंडेशन डे सो लास्ट इयर 24 जुनाक आमचो फॉर्म जाल्लो सो ह्या एक वर्सान आमी जे केले आमी खूब कितें प्रोजेक्ट्स करपाचे चिंतले पूण आमचो एकूय असो जावंक नासलो पूण मागीर आमकां एक दिसलें की आमी मायेचो धागा म्हणून हे टेलरींग प्रोजेक्ट करपाचो आनी तो प्रोजेक्ट आमी सुरू केलो आनी तो खूब बरे भशेन चल्लो आनी आमकां खूब बरो रिस्पॉन्स येयल्ल्या कारणान त्या प्रोजेक्टाक आनी एक उठाव दिवपा खातीर आमी चिंतलें की आमचें ब्रँडींग आनी पॅकेजींग खूब इम्पॉर्टंट आसा ह्या प्रोजेक्टार फुडें व्हरपा खातीर सो आमी चिंतलें की आमचे फावंडेशन डे दिसा आमी आमचें ब्रँडींग इनॉग्रेशन करतलीं सो हो आमचो मेन मुद्दो आसलो फावंडेशन डेचो आनी ह्या हेच्या खातीर आमकां पॅरादीप फॉस्फेट यांच्यांनी खूब आदार केल्लो आसा सो हांव फकत इतलें म्हणूंक सोदता हांव सगळ्या आमच्या मेंबर्सांक प्लस SAG मेंबर्सांक म्हाजे टिमींग थँक्यू म्हणूंक सोदता आनी आमचे गेस्ट ऑफ ऑनर्स जे बी येयल्या पळय तांकां हांव खूब मना पासून थँक्यू म्हणूंक सोदता की तेंच्यांनी आमचो मोलादीक वेळ दिवन आमच्या प्रोग्रामाची शोभा वाडयली। पारादीप फॉस्फेट ऑलवेज हमारा नेबरहुड के लिए आप वर्क करते हैं जो करेंगे इन फ्यूचर में। बेसिकली हम लोग का जो एग्री बिजनेस में है वी वांट टू बी एक वन स्टॉप सॉल्यूशन फॉर ऑल द एग्री रिक्वायरमेंट्स and it is in addition to our that aim we want to uplift our neighboring villages and neighboring areas also by doing various CSR measures like our schools we are giving buses digital platforms for learning like computers, smart boards, and similarly for health side we are doing the various health camps for our neighboring villagers. Until today, more than 1,000 people have benefited out of that. And this today's program, basically, if you say that our Sarthi's first birthday, and through that we have given training for this cutting and sewing for women. And out of those women, those who are successfully best 30 candidates, we are giving sewing machines. And it's not that only that those people are eligible for that. All are very good. And I wish all of them best of luck for their new products like MD brand as we have already discussed on that. Marketing and packaging is very important for introducing any product in the market, and that is only possible if you go for digital marketing stage because everywhere all the customers are digitally they prefer to buy anything for the digital. If you go for even foreign countries also, if you made this kind of material from our self-help group, and this demand is very high in the overseas also. Only we need to market it proper way. That is very important. Then this group will flourish like anything in future, and hope that all the best to Sarthi group for their first anniversary, and we hope that they will grow year by year and their turnover, their market size and their contributions and membership will go up. सारथी CLF आसा मॉडर्न CLF आसा तांणी हांगा आपलो प्रोजेक्ट केल्लो आसा तांणी मोठ्या ट्रेनिंग घेवन वायलो काडून CSR फंडींग घेवन हे प्रोजेक्ट केल्ले आसा तांकां हॅट्स ऑफ म्हणटा आनी सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तांचे हे उदाहरण घेवन फुडें सरचें आनी आपलेंय कितें करून दाखोवपाची देमोग दाखोवची आमी सपोर्ट करपाक सदांच तयार आसतली। आणि दुसरें म्हणजे ह्या जे सारथी CLFचे आसा ताजे ब्रँडींग आनी प्रोडक्ट जे बीन आतां अनवेल केल्ले आसा ते लोकांनी सपोर्ट करून हेल्प करची तांकां घेवचे।
आम्ही कित्याक म्हणलें तर आम्ही मडगांव एक सुपर स्टोर फॉर्म केला जातून सगळ्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे एकत्र दवरिल्ले आसा, सुपर मार्केट केल्ले आसा, एकत्र दवरिल्ले आसा, जेणे करून तांकां घराघरांनी न भोंवता की सेलानूच तितलो सेल न करता एका जाग्यार बसून थंय सेल करूं. सरान सांगलें तशें आमी डिजिटल मार्केटींग करता, आमकां प्लॅटफॉर्मूय आसा, आमी ट्रेनिंगूय दिल्ली आसा बायलांक डिजिटली कसो अपलोड करपाचे ते प्रोडक्ट्स ते. पूण ताजे बरोबर आमी असो खास आमकां प्लेस पळोवपाक येता, कित्याक प्रत्येक कडेन आमकां एक वन स्टेशन वन प्रोडक्ट प्रमाणे प्रायम मिनिस्टराचो जो प्रोजेक्ट आसा तशा प्रमाणे मी रेल्वे स्टेशनाचेर आमची क्लस्टर लेवलाची आणि व्हीओची सगळ्यांची शॉप घातिल्ली आसा. तशेंच प्रत्येक ब्लॉक कॉर्डिनेटरान एक कॉर्डिनेट करून आणि आमची जी अनिता थोरात मॅडम आसा तिची आयडिया तांणी दिल्ली आसा की थंय वास्कोनूय एक घालपाक जाय म्हणून आमी रिक्वेस्ट केले सरान आनी सर आमकां फूल सपोर्ट दितलो हे हांव आशा बाळगतां. आयज सारथी CLF यांच्यांनी जे एक ऑर्गनायझेशनांनी आयज एक प्रोडक्टाचे एक ब्रँडिंग केलेले आसा तांकां परबी दिता, त्यांचे अभिनंदन करता आणि एक एक्झाम्पल सेट केलेले आसा त्यांच्यानी अख्ख्या गोंयांत की फक्त सेल्फ हेल्प ग्रुप केले म्हणून जायना, फक्त तुम्ही कोर्स घेतले म्हणून जायना, फक्त तुम्ही प्रॉडक्ट केले म्हणून जायना, तर तो प्रॉडक्ट सेल करपाक लागून जे ब्रँडिंग असता तेही कितले इम्पॉर्टंट असता आणि बिकॉज ब्रँडिंग केल्यार त्याची व्हॅल्यूय वाडटा. सो आयज हांव त्यांचे अभिनंदन करता आणि जसे आयज आमचे मुखेल सोयरे जे मोविन गुदिनो पंचायत मंत्री जे आशिल्ले त्यांच्यानी त्यांचे पूर्ण सहकार्य बायलां खातीर दिलेले आसा आणि जायते आमी प्रोजेक्ट्स हाडपाचे केलेले आसा. आता दीपाली मॅडमीन सांगला तशें DRDA थ्रू आमी मल्टीपर्पज एक सुपर मार्केट हाडपाक सोदता, जेणे करून एक एक्झाम्पल सेट करपाक सोदता आणि एक सांकवाळ्या भितर सुद्धा एज अ जिल्हा पंचायत मेंबर हांवें मॅडमीकडे रिक्वेस्ट केलेली आसा आणि सांकवाळ्या भितरले सगळे महिला सेल्फ हेल्प ग्रुपाक एक मल्टीपर्पज एक सुपर मार्केट हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसा. तो लवकरच येणाऱ्या काळात कंप्लीट जातलो अशी हांव आशा बाळगतां आणि परत एकदा सारथीच्या सगळ्या लोकांक, सगळे ऑफिस बेरर्स आसात, भायर रचिता आसा चेअरपर्सन, सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आणि फुडले त्यांच्या वाटचालीक हांव शुभेच्छा दितां. हार्टी कॉंग्रॅच्युलेशन्स टू देम फॉर डुईंग व्हेरी गुड वर्क. बरें काम केल्लें आसा आनी इवन MD म्हणटा भुरग्यांक लागून ते वेरियस प्रॉडक्ट्स ते पळय केला आनी ब्रँडिंग करून ही एक नवी वस्त जावन आसा. आय विश देम ऑल द बेस्ट. इफ द कोऑपरेटिव्ह मुवमेंट एमंग महिलास पिक्स अप इन दीस मॅनर इट इज अ गुड सायन. म्हणजे खेड्यांनी पंचायतींनी असलें काम जावप म्हणल्यार महिला शक्ती एक तरेन बरो वापर जावन समाजा खातीर तेंच्या स्वता खातीर घरा बसून कितें तरी अनावड जावपाचें काम व्यवस्थीतपणे जातलें आनी जावपा जाय म्हणून म्हाका दिसता फुडार हे भाशेन सगळ्यो बायलांनी फुडार घेयल्यार बरें जातलें. 2 वस्तू आहा तेणी लक्षांत दवरपा जाय. एक म्हणल्यार मेन पॅकेजींग सारकें जावपा जाय. पॅकेजींग हॅज टू बी वन ऑफ द बेस्ट टू अट्रॅक्ट अ पर्सन टू अ प्रॉडक्ट. दे हॅव टू मेंटेन द क्वॉलिटी, एक्सलंट क्वॉलिटी. एलॉंग विथ दॅट दे हॅव टू गो ऑन सम डिजिटल प्लॅटफॉर्म. डिजिटल प्लॅटफॉर्मार गेल बगर मार्केटींग जावपा ना. हिंगा शॉप गायले थिंगा शॉप कितले लोक येतले. आज सगळे लोक टेक्नॉलॉजी यूज करता. घरा बसून तांकां तो प्रॉडक्ट मेळपा जाय, घरा बसून तांकां पळोवपा मेळपा जाय. उमके मनीस हो प्रॉडक्ट करता, हो उमको प्रॉडक्ट तेजो स्वाद बरो आसा, वस्ता ते बरें ते आमकां जाय अशें घरा पावतले. तशें जावपा जाय मार्केटींग.